म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या दियेसिजन सगळ्या भारतांत नांवार दीख जालेले एक संघटन आसा, मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट. आनी हे MFC म्हणून ताका आपयतात धाकट्या मट्टान, पूण हे व्हड कामां करनासा. आमच्या दियेसिजांत मिशनरी बायल्या गांवांत गेल्ले आसा आनी भुरग्यांतय तरणाट्यांतय कुटुंबांतय हो मिशनरी उमेद सडयल्ली ह्या किर्त ह्या संघटनाची. सोमे जेजूच्या उतरांचेर कुटुंबां बांदून हाडची रीत ती शिकतात आनी हेरांक शिकयतात. ह्याच फेब्रुवारीच्या 4 तारखेर सांत आंतोनीच्या आश्रमाच्या त्या वाठारांत आसच्या संभ्राम हॉलांत तरण्या जोड्यांक आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबांक सांगात हाडचे योजन केलां. हांव सर्व तरण्या जोड्यांक वत्तायचे आपोवणे दिता. त्या दीस तुमी तुमच्या कुटुंबा समेत ये जाई आनी ह्या संघटनान मांडून हाडलेल्या मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट मारिफात मांडून हाडलेल्या यंग कपल्स कॉन्फरन्स ह्या तरण्या जोड्यांच्या ह्या मिलागतेक तुमी ये जाई आनी आमची कुटुंबां बरीं आसली आनीकय बरीं कशीं करचीं, आनी बरीं आसली आनीकय बरीं आसली आनीकय उत्तम कशीं करचीं तें आमी सांगत आशिक्यां आनी हो संदेश हेर कुटुंबांक पावया. खंडीत जावं असो फायदो तुमी जोडी जायी आनी तुमच्या कुटुंबांत संतोश आनी दादोसकाय वाडय जाय म्हणून म्हजी आशा तुमकां मोगाचो उलो दिता. तुमकां समेस्तां फेब्रुवारीची 4 तारीख फुडा सांता सोदी तुमी ये जाय हेरांक आपोवन हाडी जाय आनी तुमकां देव आशिर्वाद दिवं.